माय मोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरेख पळयाचे हेडलायन्स. खाजगी व्हाईट नंबर प्लेट वाहनांचो आणि पलटी नंबर प्लेटांचो बेकायदो वापर. उत्तर गोय रेंट कॅब असोसिएशन मेळ्ळे ट्रॅफिक पीआय. केली कागाळ. गोंयकारांच्या पोटार हे भायले मारतात खोट. घेयात दखल. असोसिएशन वांगड्यांची मागणी. बाळ्ळी फुटल्या उदकाची पायपलायन. उदकाची बरीच जाल्या नासाडी. नावेली अंडरग्राउंड केबल आणि ताका लागून वाठारात जावपी समस्येचेर थळाव्यान दवरले बोट. सरकारान विधानसभेत आडायली महत्वाची विधेयकां. ही विधेयकां गोंयची भूंय आणि न्हंयांची राखण करपी. विधेयकांची सभाघरात चर्चे खातीर जाली ना वळरी. सैमाच्या महत्वाच्या प्रस्नाक कुशीक दवरपाचो हो यत्न. आपाचो थेट आरोप. आणि आता याची कोंकणी खबरो विस्तारान. बाळ्ळी वाठारात उदकाची पायपलायन फुटून उदकाची बरीच नासाडी जाली. थळाव्यांक उदकाची समस्या जावपाक लागला. पायपलायनी फुटपाच्यो घडणुकांनी दिसान दीस वाड जायत आशिल्ल्यान लोकांमदी भिरांत पातळ्ळा. हे घडणुकेचेर आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान पुराय म्हायती दिल्या. पळयात. आज आमी आसात ते बाळ्ळे आसात आनी हांगा बाळ्ळे हांगा उदकाची जी पायपलायन आसा ही बाळ्ळे हांगा फुटले कडेन आसा आनी ह्या लोकांक आतां उदकाचो खूब त्रास जातालो. आमचे कडेन उदक आसा ते भरपूर आसा पूण कितें उदक सांबाळपाची कळपाक जाय आनी हे सांबाळपाची कळपाक जाय. प्रत्येक कडेन जितली पायप जितली जितली फुटल्या ती रिपेर करपाक जाय आनी ही रिपेर करून जातरी अशें करून त्रास जाता. आज हांगा पळयात पायप आज सकाळ फुडें फुटले कडेन आसा पूण सकाळ फुडें फुटले जाल्यार हांगा उदक कितलीशे हजारान लिटर उदक गेले कडेन आसा पूण हें बंद करतलो कोण? जो पर्यंत PWDची जे थंय वॉटर सप्लायाचे मनीस आसात ते येना तो पर्यंत हें बंद करूं जायना. आनी हांगा सद्याक आज सकाळ फुडें फुटले कारणान लोकांक उदक भरपाचो टायम आसलो. ह्या लोकांक आतां उदकूय मेळना. आमी सदां म्हणटा उदकाचेर सगळे झगडटात पूण उदक पायप खंय फुटले कडेन आसात न्ही ह्या इंजिनियराक कोण्णा खबर ना. ते फक्त येता वयतात ते फक्त कनेक्शन दिवपा आसात पूण उदक कितली खंयचे कडेन पिड्ड्यार जाता खंय खंय उदक व्हांवता हे ते पळयनात. तांकां जर खरें इंजिनियरान ऑफिसां वचपा वायट ते रस्त्यान भोंवचे आनी रस्त्यार जितली जें उदक आसा हे उदक खंय खंय व्हांवता तें उदक बंद करचें आनी तें बंद केल्यार हांगा हें जातलें. हांगा कशें जावं पायप फुटलें जाल्यार मनीस आसपा जाय. हांगा 2 जाण मनीस आसात आनी हे 2 जाण आख्खी बाळ्ळी एरी पळयतात पिल्ल साकून त्या ह्यावटेन अण्णी म्हणल्यार पूण हांगा स्टाफ ना तेंचे कडेन. स्टाफ 2 जाण स्टाफ कितें करतलो म्हणून आमी मागतात की बेगीच्या बेगीन हांगा स्टाफूय डिप्लॉय करचो आनी पायप जी फुटतात ती बेगीन करची म्हणून मागतात. मजगती नावेली अंडरग्राउंड केबल आणि ताका लागून वाठारात जावपी समस्येचेर थळाव्यान बोट दवरले. आयकात ताचे उतफर्गे. आतां गोंया एक हें चलता सगळे अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी केबल घालपाक. आतां नावेली कॉन्स्टिट्युन्सीत काम चालू केल्यार जायत टायम जालो. आतां आमची वाट हिंगा नावेली चर्ची फाटल्यान आखेंबाश नावेली चर्च रावंड फ्रंट रोड आतां सॅटर्डे कॉमर्स केला तेमी विदाउट कोणा इन्फॉर्म बी कांय करप ना. हिंगा एक्चुली एक केबल आहा ऑलरेडी मारगांव सिटीचो. आतां दुसरो केबल एक वाड्याक 2 केबल आय डोंट नो तें जावं पण आतां सॅटर्डे कॉमर्स केला. आमी पयलीं सांगलां टेस्टींग कोताय म्हण धाकले फंड मारले तेमी चॅक करपाक खंय पायपलायन्स आहाय त्यो केबल आहाय ते आनी सडनली JCBन होणपा लागली. इतलें सांगिल्लें आसता पासून पायपलायन फोड्यो ऑलरेडी आनी त्यो थोडी पायपलायन त्यो पोन्नेल्यो त्यो इजिली जॉयन जायनाय. हेंकडे जायनाय कितलो त्यो मेन लायन एक नावेली वयता ती फोडली. कित्याक हें कित्याक जालां सुपरविजन कांय ना. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कोण ना कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो कोणा खबर ना. बोर्ड घातले ते बेश्टेले ते धाकलो होंड मात जाल्यार बोर्ड घाताय तसले. आतां हें कॉन्ट्रॅक्ट ते कॉन्ट्रॅक्टर कोण इमर्जन्सी कोणा कॉन्टॅक्ट करपाचें कांयच ना. बेश्टे बोर्ड घायले काम चालू कोताय आनी सुपरविजन कांयच ना. कित्याक PWD मनीस येवन तांकां तापयताय सुपरवायझर आहा खंय आहा कांबळ्याक ते सांगनाय पासून ते वर्कर ते कितें करतले ते मायग्रंट वर्कर येताय फोंडटाय वयताय आनी ते चॅक म्हणल्यार कितें मेशीन घालून फोडोन चोयताय ते. आतां म्हाका सांग मेशीन घालून फुटो तरी कटलो तुका ते पाय फुटो तरी कटलें तेच पयलीं कळना तें मेशीन कोण ना. ताका एक हें येता डिवायस ग्राउंड मॉनिटरींग रेडार तो डिवायस आसा तेजेर घेवन तेमी पयलीं सर्वे करपा जाय. हांव न्हू आतां आतां आमी प्लॅनिंग ना हें ना कांय काम कांय करप ना. प्रोजेक्ट कामान 80%
वर्क करपाचो आनी मागीर 20% एक्चुअल काम ते आज येयले तें गेलो सुपरवायझर. आतां काल आमकां बंद केलें, 2 एक्सिडेंट जावन बंद केलें. एक्सिडेंट जाली हिंगा. हय, काल एक्सिडेंट जालो. एक्चुली आमगे पुलिसाक कॉप्याला म्हाका देवान वाटायली, कित्याक ट्रॅफिक आतां उलयता सकून चोय कितली ट्रॅफिक पास जाता ती. आनी सर्टन पीक टायम इट इज हेवी ट्रॅफिक हिंगा ह्या रोडार. रोड नॅरो पूण ट्रॅफिक जायती येता. सो काल अशें करून ते सांजचे वेळार हे वतान आतां ओड हो दिसती पडटा तुका. ओड आमकां जायत फाट कंप्लेन दिलो आनी व्हिडिओ घेतलो. हो दुखातला हो तेसवला त्या ओडा कडेन JCB आहली एक सायडीन, ती बायलेन स्लो केली ट्रॅफिक येता म्हणून. फाटल्यान कोण कार येतालो फास्ट, तेणें चोयल ना तो स्ट्रेट त्या वाटान टर्न आहा तिथे येयला एनटेक मोपून ती बायल उसरावन JCB बाकटां पडली. आतां तूं म्हाका सांग JCB शार्प हें आसताय ते जे बी पडले जाल्यार इन्स्टंट हें जावपाचें. ती सारकी उसरावन बाकटां पडली. शेड तेगे बायक चलयतालो, ती बायक वचून JCB ऑलमोस्ट भितर गेली. ती आख्खेच तेगे हँडल बार बी भितर येयला. कितकोन जालें खबर ना. सो हें काल पडलें. हें सांगिल्लें सुपरवायझर आहा पळय, सुपरवायझर येवंक ना. सुपरवायझर आयज सकाळीं येयला आनी विचारल्यार ताका कांय आन्सर ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. खाजगी वायट नंबर प्लेट वाहनांचो आनी पलटी नंबर प्लेटांचो बेकायदो वापर केल्ल्याच्या आरोपाविशीं उत्तर गोंय रेंट कॅब असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी ट्रॅफिक PIक मेळोवन कागाळ केली. गोंयकारांच्या पोटार हे भायले लोक खोट मारपाक उठल्यात. ते येतात आनी बेकायदो वेव्हार करतात. मागीर गोंयकारांनी खंय वचपाचें? उत्तर गोंय रेंट कॅब असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी प्रस्न केला. उत्तर गोंय रेंट कॅब असोसिएशन वांगडी ट्रॅफिक PIक मेळपाक गेले. खाजगी वायट नंबर प्लेट वाहनांचो आनी पलटी नंबर प्लेटांचो बेकायदो वापर चलता असो आरोप करून ताणें कागाळ केली. योग्य परवानो वा थळावी नोंदणी नासतना पर्यटकांक गोंया भायल्यान येवप्यांक दर वाडोवन गाडी भाड्यान दिवपा विशीं संघटनेन हुस्को उक्तायलो. अधिकाऱ्यांक खर तपासणी करून गरजेची कारवाय करपाची मागणी केली. की आयज कितें जाल्लें आहा, वयता थंय प्रायवेट गाडयो वाडलेल्यो आहा, प्रायवेट वायट नंबर प्लेट आनी पलटी नंबर प्लेट. सो आमी आयज PIक एक कंप्लेन केला प्रायवेट वायट नंबर प्लेटीचेर, पलटे नंबर प्लेटीचेर आनी हाय एंड कार्स. आतां पळय हाय एंड कार तुमी पळयला आसतले लेटस्ट आतां येयला हरियाणाच्यो DD, MH हाय एंड कार्स. हे कोण? हे गोंयकार न्हू. हे सगळे आयज पळय विला, गेस्ट हावस जावं हॉटेलां पळय घेतलात भायले दिल्लीकार जावं हरियाणाचे, हेंच्यांनी विलांनी हाडून जावं हॉटेलार हाडून गाडयो दिला आनी हे भाड्याक दितात. आयज कितें जाल्लो आहा, गोंयाचेर भायले पळय आहा सगळे, गोंया भायले सगळे आहा, हेंचे गोंयाचेर नदर जाल्ली आहा. इवन ह्यो प्रायवेट गाडयो वायट नंबर प्लेट पळय दिता ते कोण? 70 to 80% हे गोंयकार न्हू, हे सगळे भायले. सो आयज खंय ना खंय म्हाका दिसता आमकां ट्रॅफिक सेलाची गरज पडटली. हेचेर कालांगूट जो आमी PIक मेळिल्ले आहा लक्ष्य आमोणकर सराक, तेणी आमी जर फोन मारीत आमच्या खंयच्या हॉटेलांतले भुरगे जर फोन मारीत की प्रायवेट गाडी येयला म्हणून, जाल्यार तो अटॅच करता 192 घालता सेक्शन. ते मागीर कितें फॉड जाता पळय आनी तेजें फॉलोअप कितें करूंक जाय ते एज अ एसोसिएशन आमी फॉलोअप करता. आयज कितें जाल्लें आहा की वायट नंबर प्लेटी प्रायवेट भाड्याक दिता जावं पलटी नंबर, हे म्हणटा ते कोणी नितेश धरता जावं मुन्ना धरता, रामा धरता. हे ऑल गोवा रेंट कॅब एसोसिएशन जे केल्ले आमी 10 लायसन होल्डर आहा, तितून आमी आहा, टॅक्सीचे आहा आनीक कोण प्रॉपरेटर, ते सगळ्यांनी मेळोन हे डिसिजन घेतला की हे वायट नंबर प्लेट आनी पलटी नंबर प्लेट हो जो आयज बिझनसाक आमकां इफेक्ट करता, जो लिगल बिझनस आमी करता पळय ते आयज गव्हर्मेंटाक आमी टॅक्स सगळे भरता, GST भरता, इन्कम टॅक्स भरता. ना म्हणटा ते सगळ्यो वस्तू आयज आमी कमर्शियल रोड टॅक्स, इन्शुरन्स सगळे भरता. प्रायवेट गाडयेवाले कितें करतात? प्रायवेट गाडयेवाले कांयच करिना. मेन आयज कॉज ऑफ एक्सिडंट कोण आहा? आयज लोकांकूय सांगूंक सोदता माध्यमा वरसून की प्रायवेट गाडयांक लागून आयज हे ड्रिंक एंड ड्रायव्ह, रॅश ड्रायव्हिंग प्रायवेट गाडयांक लागून जाता. वायट नंबर प्लेट भाड्याक दिता जावं पलटी नंबर प्लेट. आमी एक रिक्वेस्ट करता ट्रॅफिक सेल SP नॉर्थाक आनी सावथाक, ह्यो ज्यो गाडयो पळय त्यो ड्रिंक एंड ड्रायव्हाक धरता पळय, सो तांकां आमी सगळ्यांक सांगून दिता की ड्रिंक करप ना, गाडी धरली जाल्यार पुलीस तुमकां 2 दीस जेलीन घालतले म्हणून. तरी पूण कस्टमर आयकता, मागीर फुडें वचून सांजचे वचून पियेता. आतां जाता कितें, हितून गाडी ड्रिंक एंड ड्रायव्हाक धरली जाल्यार आमकां त्रास जाता. आमी ट्रॅफिक SPक रिक्वेस्ट करता, ज्यो पळय रेंटकाराक गाडी जावं रेंट बायक गाडयो धरता ड्रिंक एंड ड्रायव्हाक, ताका इमिजिएटली फायन घालून नाल्यार कस्टमराक भितर धरचो आनी गाडी जेन्ना ओनर येयलो की रिलीज करचो. तितून गाडयेचो ओनराचो काय गुन्यांव ना, गाडी सोरो पियेना, गाडी पेट्रोल पियेता. सो ह्या खातीर हांव SP ट्रॅफिक सेलाक सगळ्यांक सांगता की ट्रॅफिक पुलिसांकूय रिक्वेस्ट करता, ड्रिंक एंड ड्रायव्ह गाडी जर कोण कस्टमर मेळलो तेंची इमिजिएटली फायन घेवची आनी तांकां रिलीज करची कोर्टान व्हरून. आनी सेकंड थिंग, ह्यो आमकां प्रॉब्लम जाता जेन्ना फिटनस आनी हे करपाक आमचे परमीट रिन्यूअल करपाक त्रास जाता.
सो हांव ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करता की आमच्यो गाडयो आसा पळय रेंटल कार रेंटल बायक आसा पळय हेतून तेंच्यांचे फायन पळय ते कोर्टान आसता तेन्ना ह्यो फिटनेसाक आनी परमिटाक तेंच्यांनी दवरपाच्यो न्हू. म्हणजे मला तेंचो एक ग्रिव्हन्स आसा की जायते गाडी म्हणटा ते प्रायव्हेट गाडयो रेंटाक दिता. आतां आमचे दिता टुरिस्टांक दिता टुरिस्टांक खबर आसता ते काडटा रेंटाक घेता गाडी 1 दिसाक 2 दिसाक 3 दिसाक कितल्या खातीर आनी मागीर तेंका दिसता की ती गाडी वॅलीड म्हणून पण एक्चुअली रियलिटीन ती आसना. इट इज नॉट अनऑथरायज ती परमीट आसना तेका. आनी ह्यो आतां रेंट बायक रेंट काराचे कितें हेका लागून हिंचो बिझनस इफेक्ट जाता. पण आमचे स्थानिक लोक गोंयकार आमचे भाव हे रेंट कॅब आनी रेंट कार चलयता गाडयो सो तेंकां इफेक्ट जाता आनी कितें ऑल इलिगल धंदो ते करता पण वायट नंबर प्लेट वाले वायट नंबर प्लेट दिता पळय त्यो आमच्योच गाडयो गोंयच्योच गाडयो पण वायट नंबर प्लेट टुरिस्टांक दिता आनी ते अनंत पण आमी ते न्ही आतां हें आमकां दिला एक रिप्रेझेंटेशन की ते म्हणटा हेंचेर कम करपाचें म्हणून. पर एज फार एज कालांगूट इज कन्सर्न आमी म्हाका दिसता हांव बाकीच्यांनी उलयना पण आमच्या कालांगुटान आमी खूब तेंकां खबर आमी खूब केसी रेंटल बायकाच्यो आमी प्रायव्हेट गाडयांच्यो खूब केल्या आमी हिंगा कालांगूट ट्रॅफिक सेलार. तशेंच तेंच्या आनीक एक मुद्दो आसा की 100 रुपयान चलयता गाडयो आनी आमी तेंकां डिटेन करता आमी एक्शनां घेता. आतां इन दीस इयर ओन्ली आमी 140 केसीस केल्या फ्रॉम जानेवारी टील डेट ऑफ ड्रंकन ड्रायव्हिंग वेअर 90% केसीस आर ऑफ रेंट बायक रेंट कार. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कोरगांव ते पेडणे मजगती रस्तो धोक्याचो थारिल्ल्यान सरकारान रस्त्याचे वायट स्थितीची बेगोबेग दखल घेवची तशेंच हॉट मिक्स करपाची मागणी करून नागरिकांनी धरणे निषेध सुरू केलो. तांची मागणी बेगोबेग पुराय जाली ना जाल्यार निषेध चड खर करतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. आयकात थळाव्यांनी उक्तायली तिडक. रस्तो हो गेल्या 15 दिसा पयलीं पयलीं उलयल्ले आसा तेव्हा त्याचेर डिसिजन जावंक ना. आर्लेकर म्हाका प्रत्यक्ष ग्राउंडा कडेन मेळलो तेव्हा त्या आर्लेकर हांवें विचारलें हेचे कितें करता हेचे म्हणजे तूं हेतून पड्यात पडलो रस्त्याचे दिवाळे म्हणपाक खंयच्या दिवाळे ह्या दिवाळे का फुडल्या दिवाळे का 27 नंतर तेच्या पयलीं तुमी म्हटल्यार 10 कोटी दारान येताल्या इलेक्शनच्या टायमाक म्हाका मार करून तेचो तुमी फायदो घेतलो. तेव्हा हो रस्तो जो आता खाची खळगे झाले आता हे 4 दिसान पावस पडटलो तेव्हा त्या खळग्याने आम्ही झाडां लायतले आणि ती फळां काडटले सीएमाक दितले आणि हेका दितले कोण आमचो पीडब्ल्यू मिनिस्टर दिगंबर कामत. रस्तो जायना आंदोलन जातले म्हणजे इलेक्शनाक सुद्धा सामके पाड घालतले आम्ही इलेक्शनाक कोणाकच दिवचे ना करपाक. आणि जर आमदार जर येत जाल्यार आता सांगपाक कितें अशें करता तशें करता पयलीं रस्ते घाल मागीर आमचे कडेन उलय आमी उलोवपाक तयार. 100 कोटीचो इलेक्ट्रीक केबलाचो उत्तावण जाता पेडण्यान आणि लास्ट आमच्या कोरगांवान लास्ट जाला बाकी सगळ्यात तो पयलो पेडण्यासून गेला. ह्यो आमचा दुर्दैव्य पेडणेकाराचा पर्सेंटेज आणि त्याचा कसला संबंध जो आमचो ही तांकां आनी अक्षरशः नाका केल्लेले आहात आनी लास्ट ह्यो कोरगांवान मागीर लास्ट मुमेंटाक आतां येयला. ही फायल पेंडींग कित्याक आसली त्याच्याच खातीर आसली कित्याक कमिशन आणि दरबार भरयता आणि पेडणेकारांचो इन्सल्ट करता वोट दात मीच चावता. अरे तो निवडून कोणी हाडला वोट आणि दात कोणा तू उलोव नाका म्हणटा आपले आयक. अरे हे कितें तुजें आयक मागीर तूं कोण तुजें आयकपाक कोण तूं लोकांनी तुका खुर्चेर बसयला. फुडलें तीव्र आंदोलन आसतलें हे ताका झलक आमकां तेणीच आंदोलन अशी करपाक शिकयली. आमी कोण वेगळें करूंक ना तोच भजनां करतालो जाल्यार तुमी ताका व्हिडिओ ते दाखया 4 वर्सां पयलीं ताका विसर पडला आसतलो. ह्योच भजनां करतालो बसतालो बाबूच्या नांवान आड्डी मारतालो. आता ताका विसर पडला आमदार जावन मागीर तेच आमकां भजनां आतां घेवचें पडलें न्हू की ह्यो रस्तो दुसरो पावस येवच्या पयलीं तरी घाल पॅचीस तरी मार मरे लोकांक 50% तरी रिलीफ मेळटलो न्हू. ते जायना तुमचे कडेन हे सादे गोष्टी आहे. तुम्ही आता विधानसभा चालू आहा थंय तूं हॉर्टिकल्चराचे उलयता गाड्यांचे ताची बस बंद पडली. अरे बस बंद पडली ती विधानसभेत सांगपाचें बस बंद पडल्या म्हणून ते तूं एका फोनार जाता मरे. हे रोडाचे उलय मरे हो कोरगांवचो रोड कित्याक जायना. आता पयलीं गावडे तडी वयताना म्हाका अशें एक भुरगो येयला तो बापायक सांगता बाबा आमच्या घराक रंग येयला. आता रंग त्या भुरग्याक काय सांगपाचें कसलो रंग येयलो सगळी धूळ त्यांच्या किचनान बाथरुमान भगव्याची न्हू ती भगव्याची धूळ ती
आता भगव्याची आणि काही तुमका अधिक खबर असतं न्हू पत्रकार तुम्ही सपोर्ट केलेलो न्हू. प्रश्न काय ना हो भारतीय जनता पक्षाचो कोरगांव हो बाले किल्लो पण आता ते एक मोडकय शेल्ले घर कशें जालां. विकास केलो काय ना तो पेडण्याच्या जनतेक खबर आसा. आता तो गाडयेन नाल घेऊन फिरता. हो MDR रोड धड त्याच्याकडे जायना. हे भाजपाचे काम हे कमकुवत असा. ही फक्त आश्वासना असा. ना पण कमकुवत जर असला तोच कसो निवडून येता. मग निवडा याचं कारण काय असा. ह्या फुडल्या इलेक्शनाक कळटला ना. हा CM 2 खेपो हय येऊन काय झालं म्हाका सांग फायदो. हा ही लाच झाली एके दृष्टी. हे काय हो रस्तो ह्या रस्त्याचेर जर ह्या सामान्य माणसांचेर हेंच्यानी जर दुर्लक्ष केला जाल्यार फाल्यां सकाळी तेचो परिणाम वायट आसा. हो रस्तो 14 वर्सां म्हणजे रामांक वनवास आता उल्लेख केलो नरेशान 14 वर्सां रामान वनवास भोगलो पण आमची 14 वर्सां जावन गेली. ह्या रस्त्याक पेडण्यासून भटवाडी पर्यंत जो MDR रस्तो हेका कोणी लक्ष दिवंक ना. असं दुर्दैव पेडणे मतदारसंघाचा. आधी आम्ही आधी शेड्यूल म्हणून असोच अजून कितकी वर्ष झाली अजून हो काढीनत. आणि त्याका लागून आमकां कोणाकडे आणि दुसऱ्या कोणाक तरी हे करूंक म्हणजे जावच्या खातीर एक मार्ग ना. हो 27 काडटात 31 काडटात असं सांगान अजूनही काडिनत. तो जाला म्हणून एखाद्या टायमाक बाबू हंयसर पावाना म्हणून प्रवीण आर्लेकराक आमच्या भाई घाडलो. कित्या खातीर एक काम काहीतरी जाताला नवीन खंय तरी चेहरो जाल्यार हे त्या होता आता बरा त्याच्यापेक्षा पाठ झाला. नारळ फोडले न्हू. काय करतलो कारण नारळ हे जे रस्त्यावर आधी म्हाका दिसता 3 महिने झाले फोडले नारळ. तेतून आम्ही असोच कॅब घालून पण ते नाल फोडताना सुद्धा असो आणि त्या नारळाक आता कोण मिले हे कितके लोक तरी ऍक्सिडेंशियल झालेले आसा कितके लोक आज पडलेले आसा. आयची पाणयाचो जो लायन फोडल्या जाय तर तीच डॅमेज करून उडयल्ली आसा. पण हेचेर कोण आता विचार करतो. म्हणजे आमचा गोवा बघा म्हणून आता ते आमकां हसतात अशी आमची परिस्थिती झाली आहे. आता आमदारान हेचेर बरो लक्ष दिवन 8 महिने उरलेले असत. निमाण्या केल्या उपरांत मतां पडटात जाल्यार ते निमाणे दवरले जाल्यार म्हाका खबर ना. म्हणजे लोक काडल्या 4 वर्सांचा लोक थंय विचारतात म्हणून ह्या सगळ्या निमाणा दवरलेला. पण निमाणे बश्टे पॅच मारून आमकां जर फटोवचो प्रयत्न जर केलो आसात जाल्यार ती चूक जातली. आणि डबल इंजिन ट्रिबल इंजिन दाखवून दिया तुम्ही आणि परत 4 इंजिनां फुडल्या फावटी करा. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. भारतीय जनता पक्ष सरकारान विधानसभेत महत्वाची विधेयकां आडावन दवरिल्ल्याचो आरोप आम आदमी पक्षान केला. आप फुडाऱ्यांच्या म्हणण्याप्रमाण ही विधेयकां गोंयची भूंय आणि न्हंयांची राखण करपा खातीर आसात. ह्या विधेयकांची सभाघरात चर्चे खातीर वळरी लेगीत जावंक ना असो आरोप पक्षान केलो. सैमाच्या महत्वाच्या प्रस्नांक कुशीक दवरपाचो हो यत्न अशें आपान म्हळां. गोयच्या सैमीक संसाधनांची राखण करपा खातीर जमीन आणि न्हयांच्या सैमाचो गैरवापर आडोवपा खातीर ही विधेयकां आसात असो दावो आपाच्या फुडाऱ्यांनी पत्रकार परिशदेन केलो. हाका लागून गोयच्या सैमाची राखण करपाक सरकाराच्या वचनबद्धते विशीं गंभीर हुस्को निर्माण जाता. काल ज्यो घडामोडी आमच्या असेंब्लीत गोंयच्या असेंब्लीत जाल्यात त्यो आमी कांड्यान करतात. कित्याक आमचे वांगडी आणि आमचे MLA बाब कॅप्टन वेन्सी बियागस आणि इंजिनियर क्रूज सिल्वा ऑपोजिशना बरोबर जायती बिलां इंट्रोड्यूस करपाक म्हणून आणि इस्टॅब्लिशमेंट आणि रुलींग सायडीन आमच्या MLA आणि तेच बरोबर ऑपोजिशनाचे MLA ही बिलां इंट्रोड्यूस करपाक दिला डिस्पायट इट बीइंग अ प्रायव्हेट मेंबर स्टेट. One important bill that was supposed to come yesterday in the assembly was the Goa Protection of Agricultural Land Bill 2026, specially drafted by Justice Fertin Rebel. आता Justice Fertin Rebel ran जे bill घातलेले आणि ड्राफ्ट केल्लो हे सगळे MLA गोंयच्या MLA दिल्ले including opposition MLA and ruling MLAs. आणि काल जो ruling dispensationan or जो attack we call it the Black Friday for the Goa Assembly and for the people of Goa. यांच्या बडे केला आणि डिझेलाव केला हे बिल इंट्रोड्यूस करपाक. त्याच बरोबर आनीकूय आमचे MLA बिल घातलेली ती डिझेलाव केले. गोवा प्रोटेक्शन एग्रीकल्चर लँड बिल घातले 2026 and this is drafted by Justice Rebello. हे बिल स्पेशली टेबल केले पण गव्हर्नमेंटान असेंब्लीक हे अलाउड करू ना. आणि हे अलाउड केले जाल्यार जो एग्रीकल्चर लँड जो कन्वर्ट जाल्यार तेजेर उजवड पडटलो
आनी जे माफिया गोंयांत आसा जो लँड कन्वर्शन करतात हे सगळे उजवाडा येतले हेका लागून हे असेंब्लीक टेबल जावना अलाउड करूना. आज जो पळय सरकाराक बीजेपी गव्हर्नमेंटाक हो ब्लॅक मनी मेळटा हो लँड कन्वर्शनांतल्यान मेळटा आनी अशें तरी आयकूं येता सरकारांतले सगळे मंत्री ह्या लँड कन्वर्शनाक आतां इन्वॉल्ड आसात. आज एक व्हॉट्सअपाचेर आनी सोशल मिडियाचेर हे यादी सर्क्युलेट जाता आनी हेतूंक सगळे मंत्री आमदार सगळे आमदार आहा कोणाची 4000 5000 अशी जमीन कन्वर्ट जाल्ली आसा आनी बेसिकली हे सगळे गोंयच्या लोकांक माराक आसा म्हणून खास आमच्या आम आदमी पक्षाच्या आमदारांनी हे बिल टेबल केल्ले पूण सरकारान हे अलाउड करूं ना. कित्याक सरकाराचे हे ब्लॅक कारनामे सगळे उजवाडा येतले. अशें गॅमलिंग बिल इंट्रोड्यूस केल्ले इरिगेशन बिल इंट्रोड्यूस केले पण एकूय बिल सरकारान केलें ना. कित्याक कॅसिनो बिल इंट्रोड्यूस केले ही आतां बिलां जर इंट्रोड्यूस केली जाल्यार ह्या सरकाराचे कारनामे उजवाडा येतले. तशेंच ह्या लँड कन्वर्शनाचेर गोंयची जनता इतली त्रस्त जाल्ल्या. तुमकां खबर आसतलें चिंबल प्रॉब्लेम जालो इवन मिराबाग एज्युकेशन चालू आसा. तुगेले प्रत्येक ग्रामसभेक ह्या लँड कन्वर्शनाचे इश्यू जाल्ले आसात हिल कटिंगाचे इश्यू जाल्ले आसात. तरी आसतना ही बिलां सरकार ह्या असेंब्लीक मांडूंक शकना आनी सोदना. हे एक लोकशाहीची हत्या जावन आसा. ओपोजिशनान आशिल्ले 7 आमदार हांच्यांनी मेळून सगळ्यांनी 21 बिलां प्रायव्हेट मेंबर्स बील असेंब्लीन मांडिल्ली पूण ते एकूय बिल अलाव करप ना सरकारान. हे दाखोवन दिता की खंयच्या पद्दतीन हे जे सरकार आसा भारतीय जनता पार्टीचे ते विरोधकाचो आवाज आनी तसोच गोंयकारांचो आवाज चिड्डुवपाक पळयता. ज्या भशेन आमच्या आमदारांक आवाज करतकीर असेंब्लीच्या भायर उखलून भायर मारलो तेही दाखोवन दिता की तुमी खंयच्या लेवलाक वचून गोंयकारांचो आवाज चिड्डुवपाचो प्रयत्न करता. विरोधी पक्ष आमदारांक अधिवेशनांतल्यान भायर धांवडायल्या उपरांत आरजीपी मुखेली मनोज परबान कितें खंत उक्तायली ती आयकात. आमचो आमदार एकूच आसा पूण आमच्या आमदाराच्या थ्रू जितले भितर असेंब्लीन घालपाक मेळटा ते आमी घालता. आमच्या आमदारान 6 बिलां घातलेली 6 बिलां 39A आमची 2 बिलां आसा. लँड प्रोटेक्शनाचेर 1 बिल म्हणजे गोंयच्यो जमनी साल्वार करपाकूच लागून 3 बिलां आमी केल्ली. गोंयच्यो न्हंयो राखपाक लागून 1 बिल केल्लें. मागीर गोंयची शेतां खाजन लँड आमचे प्रोटेक्शन करपाक लागून केल्लें. पंचायत राज एक्टान सादे अमेंडमेंट आमी केल्ले कित्याक खूब पंचायत राज एक्टान खुबशे अमेंडमेंट गरज आसा ते अमेंडमेंट आमी घातलेले पूण ती बिलां तेंच्यांनी घेतलेली ना. आयज जेन्ना आमचो आमदार वयता सीएमाक मेळटा स्पिकराक मेळटा लॉ सेक्रेटरीक मेळटा चीफ सेक्रेटरीक मेळटा रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक मेळटा सगळ्यांक वचून मेळटा. प्रत्येक जाणाक वचून फक्त इतलेंच सांगता की आमची बिलां आसा ती फुडें तुमी व्हरची आमची बिलां आसा ती फुडें तुमी घालची आमची बिलां आसा ती तुमी डिस्कशनाक हाडची ती पास करची गोंयच्या हिताक लागून गोंयांक लागून गोंयकारांच्या हिताक लागून. पूण आजून पर्यंत ह्या सरकारान तेचेर कसलोच विचार केल्लो ना आनी हो सरकार ही बिलां काडून डस्टबिनान मारलेली आसा. म्हाका दिसना ही बिलां कोणें वाचलाय म्हणून ह्या सरकाराच्या हेंच्यांनी हेंकां ती बिलां वाचपाची सुद्दां गरज दिसूंक ना. कित्याक आयज जो बीजेपीचो सरकार जो चलता पॉलिसीलेस सरकार चलता. हेंकां पॉलिसी ना हेंकां कसलोच कायदो ना. तेंच्यांनी कायदे हाडला जाल्यार ते 72 39A गोंयचे जमनी पाड घालपाक गोंयची शेतां विकपाक. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक. परतून घेया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. आयतारा उश्ण दीस अनुभवपाक मेळटलो हवामान सुकें आसतलें. तापमानात व्हड बदल जावचो ना हवामान विभागान अदमास उक्तायला. राज्यांत उष्ण हवामान आसतलें. कांय सुवातांनी उष्ण वारे घोळटले. दनपारां खर उष्णताय जाणवतली. भलायकेची खासा जतनाय घेवची हवामान विभागान सल्लो दिला. आयतारा सुको दीस आनी नितळ मळब आसतलें. आयतारचें तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगतीं उरतलें. हवामान सुकें. दीस उष्ण नितळ मळब घोळटले उष्ण वारे. सांबाळची भलायकी. आयतारचें तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.